Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. उठ्ठा आनी आमच्या दिल्लीच्या चीफ मिनिस्टराक चॅलेंज करता. आमी चॅलेंज एक्सेप्ट केली, आमी चॅलेंज एक्सेप्ट केली. आपूण फक्त पावर मिनिस्टरा कडेन ना चीफ मिनिस्टर, तेन्ना आमचो पावर मिनिस्टर येवपाक रेडी जालो. आज ते पावर मिनिस्टरा कडेन तुमी डिबेट करपा सोडून तुमी खंय तरी हो विशय पयस करपाक सोदतात. जे बीजेपीचे प्रेसिडेंट आशिल्ले आनी दामू नायक बरोबर आशिल्ले, ताणें तान्ना स्टेटमेंट दिला की आमी आमच्या मिनिस्टराक डिबेट करपाक मुखार धाडचे ना. मिनिस्टरान अनाउन्स केले मरे. हय, मिनिस्टरान अनाउन्स केलें आतां. टायम दिलो मरे, मंडे आपूण रेडी. एक्झॅक्टली, मिनिस्टरान अनाउन्स केलें, सगळें केलें. ताज्या नंतर तांचो बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट उठ्ठा, म्हणटा, दामू नायक जो म्हणटा, बीजेपीचो पदाधिकारी आसा, तो मुखार येवन म्हणटा की आमी आमच्या मिनिस्टर बेकार ना म्हणटा, आमचे मिनिस्टर बेकार ना. म्हणजे खंय तरी तांकां आज एक भंय पडला की निलेश काब्राल थंय वचून डिफीट जालो जाल्यार आमच्या पार्टीक मार. डिफीट जातलोच, ही डिबेट तो जिखपाकच शकना, कित्याक आमची डिबेट व्हेरी क्लियर आसा. खरेंच तर तांच्यांनी इलेक्ट्रिसिटीचेर उलोवपाक जाय आशिल्लें आनी सांगपाक जाय आशिल्लें की आमी दिता. जेन्ना एक पार्टी सांगता की जे दिवप शक्य आसा, आनी आमी सांगलां हाज्या पयलीं गोंयकारांक सांगलां की जे 240 कोटी तुमी कॅसिनो सोडपाक शकता, ते तुमी सरकार, आमचें गोंयचें सरकार गोंयकारां खातीर कित्याक स्पेंड करपाक शकना?